Hello everyone, I am Saidutt Kamat and I welcome all of you in Mimicry Talks by Saidutt Kamat. जसे तुमका सगळ्यांना खबर असाच की आमचो गोयचो ऊस आज कितलो फामाद जाल्लो आसा तो आणि हाज्या खातीरच आमचे जे काही मंत्री आमदार असतात ते उसाचेर कितें तरी उलोवपाक सोदतात. तेन्ना पळोवया तांकां ह्या उसाचेर कितें उलोवपाचें आसा तें. पूण एक मात लक्षांत दवरात, ही फक्त मिमिक्री आणि ती कोणें सिरियसली घेवची न्ही. थँक्यू व्हेरी मच, एन्जॉय द मिमिक्रीज. कशें आसा? ऊस पयली कोणाल्या बापायन रोयला हें अजून तुमकां कांय खबर ना. तो कोणाल्या बापायन रोयला आसा हें पयली त्या त्या माध्यमांतल्यान तशी तशी सिद्ध जावपाक जाय, मागीर ताचें राजकारण करपाची गरज आसा. नमस्कार म्हज्या गोंयकार भावानो आनी भयणांनो, तें वॉरियर काय फॉरियर कोणें जालें. आतां सगळे लोक उसाच्या फाटल्यान पिळगे कडेन आसात. मातसो फेसबूक उगडलो पटापट करून ते उसाची खबर येता, मातसो वॉट्सएप उगडलो पटापट करून उसाची खबर, म्हणजे ते तकली पेड्ड्यार करून उडोवपाचे खबर जाल्ले आसात. हांव म्हगेल्या गोंयकाराक तशेंच मडगांवकाराक सांगपाक सोदता, त्या उसाचेर जर व्हिडियो जर आयलो तुमी तो डिलीट मारून उडया, तकली पेड्ड्यार जावपाची राटावळी त्यो. ऊस जो किशें म्हजे म्हजे आसा, आनी उसा सायजे किशें म्हजे म्हजे आसा, आनी उसा रंग जो किशें म्हजे आसा, हे सगळें आसा. आमी कितें करता, आमी कितें करता, ऊस फामाद जालो म्हणटा. ऊस पयलीं साकून फामाद आसा हे पयलीं लोकांक कळपाक जाय. आमी कितें करताले, ऊस असो म्हणटाले तुळशी लग्नाक येताले, ऊस सदां खावपाक जाय, सदां ऊस पिवपाक जाय. आनी आतां आमी कितें करता, ते दोग जाण भुरगे ते गाळयो घालता, ते तुज्या बापाय लायले काय म्हणटा. आमी कितें करता, तेंचे तसता, हे तेंचे तसता बराबर न्हू, कोणा तसपाक जाय. जेजे बापायन ऊस लायला तेजे पयलीं तसपाक करत आसा, तेणें तो ऊस लायला म्हणून जात ऊस परतो फामाद जाल्लो आसा. हे लोक जे किजे पुजे पुजे करता हे बराबर न्हू, कोणाचेंच आसता, हें कोणाच आसा बराबर न्हू. आनी हें आमची कळपाक गरज आसा. लोक कित्याक कितें करता हें बराबर न्हू, हें बराबर न्हू, हें सारकें लोकांचें कळपाक गरज आसा. आनी ऊस कोण लायला तेजे आमी तसपाक गरज आसा. हें पळय लोकांक कळपाक जाय, कळपाक जाय, कळपाक जाय. नमस्कार, आमच्या पेडणेच्या फाटा मदले ऊस सद्याक फेसबूक आणि वॉट्सएप वर व्हायरल केले आसा. एनआरआयच्या काळा मध्ये कोणाच्या तरी बापान रोयले ते, आणि त्यामुळे त्याचो विकास सुद्धा बऱ्यापैकी चाललो अस, आणि बहुतेक त्यामुळेच ते फामाद झाले असं.